लहानपणापासून या रुमटामे सर्तीन भाग घेता. मडकयचो म्हाजो रुमटामे पयलो नवदुर्गा शिगमोत्सव मंडळ लाडेवाडा मडकय. तेज्या नंतर जाणटेल्या कडल्यान जें शिक्षण मेळ्ळें तें शिक्षण फुडें व्हरपाचो प्रयत्न म्हाजो चल्ला. म्हण आमचोच दुसरो म्हणल्यार फोंड्या वाठारांचोच एक खाणेपारा गांवचो मेळ आनी हो एक आडपयचो. तशेंच दोन बार्देस सायडीचे एक कलंगूटचो शांतादुर्गा शिगमोत्सव मंडळ म्हण आनी दुसरो बार्देस शिगमोत्सव समिती. ह्या चारही रुमटामेळ हांगाच म्हाजे पार्टिसिपेट जाल्यात. फक्त आयज ह्यावूय वर्सा गेल्या वर्साय त्रास जाले तशें ह्यावूय वर्सा त्रास जाता की कोड लागलेलो आसा. ताकाय आमी ताका सपोर्ट करतात. ते शेवटी गव्हर्मेंटाचो कायदो प्रत्येकाक जबाबदारी दिल्ली आसा. पुलिसाचेर जबाबदारी आसा, कलेक्टराचेर, मामलेदाराचेर, सगळे कमिटीचेर जबाबदारी दिल्ली आसा. त्या खातीर आयज मातसो बेगीन म्हणजे टायमार स्टार्ट जालो. लोकांकूय पळोवपाक मेळटा तरी 11 रुमटामेळ आसा. जवळ जवळ फुडें दोन गेल्या हो तिसरो. फाटल्यान आनी जवळ 7-8 रुमटामेळ उरल्या. पण परिक्षकाचे फुडें प्रेझेंटेशन दाखोवन ते फुडें पावता म्हणजे आनी एक वरभर तरी वयतले. रोखडेच चड सुरू जातले. ही कला शिकयता आसतना जवळ जवळ 2 महिने पयली प्रॅक्टीस घेवची पडटा. त्या 2 महिन्यान भुरग्यांक एकठांय करप, भुरग्यांक एकठांय करून तेंची प्रॅक्टीस घेवप, तेंकां मार्गदर्शन करप, हातूंत खूप त्रास आसता. शिकयतल्याकूय त्रास जाता आनी शिकोवन घेतल्याकूय त्रास जाता. 2 महिने रातचे 8 प्रॅक्टीस स्टार्ट करून 10-11 जायसर रिहर्सल चलता. डेली 2 महिने त्रास काडटा आनी तेजे फळ ते हांगा सर्तीक मेळचे म्हणजे लोकां कडल्यान तेंकां प्रतिसाद बरो मेळचो. लोकांचो तसोच कमिटीन सपोर्ट करचे. आमी गेल्ले सीएमाकडे गेल्ले आनी आमी निवेदन केल्ले की इलेक्शन कमिशनराक मातशें सांग की एक 10-11 गेल्या वर्साय त्रास जाला. गेल्या वर्सा त्रास जाला म्हळ्यार सामकेच त्रास जाल्या. वास्को सारकिल्या वाठारांत शिगमोत्सव समितीन जवळ जवळ रस्त्यार जशी गोरवां बसता. हांव आतां तेवटेन क्लास घेवपाक वयता, परवरी हेवटेन ते सायडीच्यान शिकोवपाक वयता तेन्ना रस्त्यार गोरवां बसता. तेंकां कडेन करपाक कोण येना आनी आमकां गेल्या वर्सा हे रुमटामेळ नासता तेंकां अक्षरशा गोरवांक जशें आमी रस्त्यार गाडयो बीन येता तेन्ना होर्न मारप ती उट दाणे मारतात गोरवांचे तशें आमकां उट अक्षरशा परिक्षकां फुडें आनी प्रेझेंटेशन करपाक दिनासतना धुकरून काडल्या सायडीन. ही गेल्या वर्सा ह्या कलाकारांची परिस्थिती केल्या. आनी आयज हांव पुलिसांची हितून चूक करिना. कमिटी वयर बसल्यात, पांयार पांय ओडून बसल्यात, फेटे मारल्या, सुशेगात मनोरंजन पळयता, धांवन येता तें रुमटामेळाचें मनोरंजन घेनाय, धांवन येता आनी वयर बसून आसता. आनी विचारल्यार सांगता ना कोड लागलेलो आसा, हे धांग बंद करचेच पडटा. धांग न्हू, हांवें म्हळ्यार 6 रुमटामेळ पावलो परिक्षकांच्या फुड्यान. आयजूय तशेंच आसा, टायमार आसा, टायम व्हडलो जावना, 7:30 थंय आसा. जवळ 1 वर म्हणल्यार रुमटामेळ आपले क्लियर करतले. 11 रुमटामेळ 8:30 म्हणल्यार क्लियर जातले. फाटाफाट फ्लोट पावणे 10 म्हणल्यार क्लियर जातले हे आमी आश्वासन सीएमाक दिल्ले. पूण एक रिक्वेस्ट केल्ली सीएमा कडेन आमी की आमकां एक वर भर 11 सुद्दां वाडोवन दिवची. आजून कारण कांयच एश्युरंस येवना की हांगा स्ट्रिक्ट वॉर्निंग आसा की धांग बंद करचें म्हणून. आमी सपोर्ट करतले, प्रत्येक रुमटामेळ सपोर्ट करतले, पुलिसांक सपोर्ट करतले. लोकांकूय आमी सांगपाक सोदता की लोकांक नाचप पळोवपाक मेळना. एक मोड घेवची पडटा, परिक्षकां फुडें वादन दाखोवचें पडटा, फुडें वयचें पडटा. हे आमच्या संस्कृतीचेर घालो आसा म्हणून एक परत एकदां रिक्वेस्ट करता. जर तर फाल्यांच्यान आनी एक 12-13 कडेन रुमटामेळ उरला, थंय जर फाल्यांच्यान 1 वर जर वाडोवन मेळटा 10-11 जाता, एक कृपा जातली कलाकारांची. रिक्वेस्ट मागता आनी देव बरें करपाक.